त्याच्यानी नवीन एक आमचो टुगेदर फॉर म्हापसा असो मंच तयार केला. खंय तुमी त्या मंचाक दिसले ना, सगळे वांगडा आसतना त्याच्या सगळे तुमी कितें कारण पळय, बरो प्रश्न केलो. आमी हांव शंकरबाब पळजी आमी अख्ख्या गोंयभर काम करता, म्हापशानूय काम करता. तेन्ना हो जो प्रश्न विचारलेलो आसा न्हू, आतां ते सिजनल फ्रुट्स आसतात न्हू, तशें ते सिजनल फ्रुट्स तुमकां खबर आसतली की अचानक कोण तरी येयले. हांव तांकां वायट म्हणिना, म्हापशेचे ते आमचे सुपुत्र ते आमचे थळावले मनीस. म्हाजें म्हणणें इतलेंच आसा, जेन्ना जेन्ना गजाली सरकार चुकता न्हू त्याच दिसा विचारपाच्यो आसता. आतां इलेक्शन लागीं पावलां. आतां तुमकां हांव एग्जांपल दिता. आमी खूब इश्यूज म्हापशेचे घेता, खूब इश्यूज घेता. हांव परत परत ते रिपीट करिना. अख्ख्या म्हापशेकारांक खबर आसा कोण काम करता ते. जनता म्हापशेची खबर आसा, म्हापशेकारांचे जाणकार आसा, तांकां तेंच्यांनी कोण कोण काम करतात, कोण नगरसेवक काम करिना. आतां कोण कोण नवे भुरगे जे आसा न्हू, हांव टुगेदर फॉर म्हापसा जे आसा न्हू, अख्खे म्हापशान एकठांय जावपाक जाय. अशें न्हू की हे जे म्युनिसिपालिटीचे इलेक्शन जे आसा हे कोणाचे वेरिएशन आसतात, पूण वर्डाक लागून खंय तरी आतां तुमकां एग्जांपल दिता. आतां हांव तुमच्या माध्यमांतून सांगू करता, जितले आतांचे कावन्सिलर जे आसा न्ही, जे निवडून येयलेले कावन्सिलर आपल्या दारांचो रस्तो जर धाडको करूं शकना 5 वर्सांक निवडून येवन, तो निवडून येयलेलो आमदार आपल्या मतदारसंघात 5 वर्सां उपरांत तेन्ना जागो तेन्ना जाता, तेन्ना खंय तरी टुगेदर फॉर म्हापसा बरे नागरीक आमकां जाय, बरे जाणकार जाय. आनी तेंच्यांनी एकठांय जावन, हांव एकठांय जाल्लेले मनीस जे आसा न्हू, आमी तेंच्या कडेन ना न्ही, आमकां तेंच्यांनी एक शब्द सुद्दां सांगूं ना. कित्याक लागून विजय विखे सारको मनीस, काँग्रेसचो मनीस थंय बसलेलो आसा आनी काँग्रेसचो हांव क्रियाशील कार्य करतो, सारको क्रियाशील कार्य करतो. एका शब्दान तेंच्यांनी सांगूं ना. हांव तेंचेर अशें काय म्हणलें ना. तेंच्या मनांत कितें आसा हें म्हापशेकारांक खबर आसा. हेका लागून कितें जाता, एक खंय तरी डिवायड एंड रूल अशी खंय तरी जाल्लेली आसा. म्हाका आतां तेंच्या वांगडा मनीस थोडे बीजेपीचे मनीस आसा, थोडे आनी खंयचे तरी पार्टीचे मनीस आसा. आमचो जितेश कामत सुद्दां तेच्या वांगडा आसा. आमच्या वांगडा प्रेसार एड्रेस करपी आहा, तेणी एका शब्दान सुद्दां आमकां सांगूं ना. म्हाका खबर ना कित्याक लागून सांगूं ना, पूण आमी बाकीचे मनीस खूबच बरे बरे जाणकार म्हापशान आसा. आमी एकठांय जावन म्हापशेकारांक लागून बरें एक स्ट्रॉंग पॅनल घालतले आनी बरे जाणकार मनीस म्हापशान एक नवें पॅनल घेवन आमी फुडें वचपाचें आसा. ते येतले. आमी अशें म्हणिना ते टुगेदर फॉर म्हापसा. आमी तर एकटो मनीस जर म्हणटा न्हू, आपणाक जाय तसो जर वागता, जाल्यार आमच्या मनात तेचे बद्दल वायट म्हणपाचें कांय ना. तेणी डिसिजन स्वताहून घेवपाचें. आमी लास्ट 5 वर्सां पयलीं एक श्री बोडगेश्वर पॅनल घातलेले. सो आमी ह्या स्थळान रावता तेन्ना हांव बोडगेश्वरा कडेन मागता की सगळ्यांक बुद्धी बरी दिवपाची, एकठांय जावन सगळ्यांक एकठांय हाडपाचें आनी टुगेदर फॉर म्हापसा आमी एकठांय रावपाचें म्हणून मागता. चुकून उरतलें कशें दिसता तुका आयकना? हां, चुकून उरतलें कशें दिसता पळय? मेळून रावपाक जाय न्ही. पूण आमच्या मनात अशें कांय ना. पूण आजून बरे बरे मनीस आसा म्हापशांत. खंय तरी म्हाका प्लॅटफॉर्मार दिसूंकूच ना. तांकां हांवें विचारलें, बाबा अशें कितें आहा, पयलीं म्हणून तेंच्यांनी सांगलें. हांवूय तुमकां सांगता, हांवेंय एक ऑनरेबल हायकोर्टा समोर एक पिटिशन घातलेलें आहा, रिजर्वेशन ऑफ वॉर्ड्स फॉर ऑल कावन्सील ऑफ गोवा. म्युनिसिपालिटी म्हापशांत आतां अख्ख्या गोंयांत 11 म्युनिसिपालिटी आसा, इलेक्शन जावपाचें आहा तेंचे. ताका लागून एक रिजर्वेशन ऑफ वॉर्ड्स पयलीं डिक्लेअर करपाचें म्हणून ऑनरेबल कोर्टा कडेन हांवें एक पिटिशन घातलेलें आसा. ते बेगींतल्यान बेगीन येवपाचें आसा. आनी स्टेट इलेक्शन कमिशनाकूय हांवें तेजें लेटर दिलेलें आहा की म्युनिसिपालिटीचें इलेक्शन डिक्लेअर जावचे पयलीं रिजर्वेशन ऑफ वॉर्ड जायना फुडें आमी फुडें स्ट्रॅटेजी ठरयतले आनी कोण म्हापशांत रावंक जाय, बरे मनशांक घेवन आमी पॅनल घालपाचें केलेलें आसा. आनी हे बी आसतलें काय म्हाका खबर ना, कित्याक लागून तेंचें काय आमकां सांगूं ना. पूण बरे बरे जाणकार म्हापशांत आहा, खूब जाण आसा. आमच्या वांगडा अशा मनीस नांव घेना. तूं सेपरेट पॅनल करतलो? ना, सेपरेट आमी करपाक ना. आमी एकठांय रावन काम करतले. पूण हेतूंतले मनीस कशें कितें आहा तें तुमकां खबर आसतलें, कोण एकटो मनीस कसो कितें आहा. पूण म्हाका तेजे अंडर रावपाचें ना. कित्याक लागून तुमी इच्छूक आसा? हां, तुमी इच्छूक आसतले? आमी इच्छूक आसतले. आमी इच्छूक आहा, एफर्टी इच्छूक आहा 100%. आनी बरे बरे मनीस आमी म्हापशांत बरे भुरग्यांकूय आमी उलो करतात. शंकरबाब असो म्हापशेकारांक असो उलो कर की बरे बरे मनीस आहा. खंय तरी डावरले हितून तेंचो बोलवता धनी कोण तरी वेगळो आसूं शकता अशें दिसता? हय, बोलवता धनी एकटो कोण तरी आहा. आनीक मातशें कितें तरी दिसता म्हापशांत खंय तरी कोण तरी पोस्टर मारतात. नवे केन्ना सोशल वर्कर नासलेले, केन्ना 5 वर्सांक केन्ना पळोवंक ना. अचानक खंय तरी अळमी कशी वयर सरतात. अचानक पळय, म्हाजे खूब जाणां कडेन गोंयांत पयसो आहा, खूब जाणां म्हापशांत बरे बरे पयशेकार आहा, खूब जाण आमचे भाव आसा. तांकां ते केन्नाच म्हणिना आपूण रावता म्हणून. जो मनीस काम करिना लोकांक लागून, तांकां केन्ना गटरांत रस्तो केन्ना पिड्ड्यार जाल्लो आसा, केन्ना
मदींच कोणाच्या घरांत ना ते मनीस सोशल वर्कर जावंक शकना आनी आपूण इलेक्शन म्हणजे कितें लोक वळखपाक जाय न्ही पयसो आहा आतां आमचो माननीय आतां गोंयचो व्हडलो रिस्पेक्टेड आमचो धेंपे कंपनी आसा सालगांवकर कंपनी आसा खूब जाण बरे बरे पयशेकार आसा ते बऱ्या सगळ्याक पयसो आसा म्हणून आपूण इलेक्शनाक रावतले अशें ना न्ही पण आतां लोकां कडेन पयसो आसा म्हणून आपूण इलेक्शनाक रावलो म्हणून जायना पूण लोकांनी तेंका एक्सेप्ट करपाक जाय न्ही आतां ऑपोजीट पार्टी रुलींग पार्टी जे आसा भारतीय जनता पार्टीचें सरकार ते बरे मनशाकूच तिकेट दितले कोणाक तिकेट दिवचे ना न्ही आतां म्हापशेचो आमदार जो आसा तो आतां सिटींग MLA आसा न्ही आतां तेजी सारकी हेतून हें आसा तेजी आतां लोक आतां पोवन घेतलो आतां खरोखर जोशुआ बाबडे सोदाक फाल्यां सकाळी तिकेट मेळची काय मेळची ना ती BJPची आहा स्ट्रॅटेजी पूण आतां आज सरकार हांव आज पासून सांगता जोशुआ खंय चुकता न्हू आमचो डायरेक्ट हांव स्ट्रेट फॉर्ड सांगता जोशुआ आमगे कडेन चुकता बाबा ते सारकें कर आज पासून सांगीत येयलेलो आसा पूण तेजो कॉमेंट्स केन्नाच म्हाजे हांवें जेन्ना उलयला न्ही हांव जर चुकता जाल्यार तो कॉमेंट दितलो तो एक्सेप्ट करता न्हू चुकता म्हणून आपूण पूण तो केन्नाच कॉमेंट्स मारिना आतां आमकां म्हापशेकार वळखता आतां नवे कोण पॅनल उबे केल्लेले आसा न्ही आपूण कोण रावता न्ही ते म्हापशेकारांक खबर आसा कशें कितें आहा थँक्यू